आमचे नितळ जावंक, आमकां शुद्ध जावंक, आमकां वाट उक्ती जावंक. आमी सांगता थोड्यांक दुखता, ओ हें जालें आमकां, नाका आमकां खंय विजा येता जाल्यार सांगा. आमकां कालें खंय व्हडलें कालें म्हणटा लाक्की डिपांत कालें सट्टेंत कालें उठता जाल्यार सांगा नाल्यार न्ही गी. आतां सबार जाण तेंत आयकूंक खुशी व्हरतात भावां भयणीन. प्रॉस्पॅरिटी घालें म्हण गॉस्पल म्हणून जायत्यांची शिकोवण हें तुमी आयका. संवसारांत करता म्हणटात नांव वडवी काय पदवी मात्र ग्रेस काय, पण हांगा सिमियाव तें पुराय सांगना. कितें सांगता? आनी दूख एक दारीचे तालवारी बरी तुजे काळीज पापसितलें. हो बाळोक इज्रायलान सबाराक पडोंक आनी सबारांक उठोंक कारण जातलो. वयकी निंग पळया जेजून म्हणा न्ही गे, हांव शांती घेवन येवन हांव हाजो अर्थ वो साबार उठतले साबार पडतले, न्ही सकट उठतले सत मानतले उठतले सत मान्य नातलेले मार्क कसो वांजला वसो 16:17 कितें म्हळ्यार सत मानतले फेस्त सत मान्य नातलेल्यांक ख्यास्त. ऐका 16:17 सत मानतल्यांक असल्या असर्यांची पदवी मेळटली. तांकां फेस्त सत मान्य नातलेल्यांक मुखार वाचतली. म्हजे नावी देवसार सोडयतले जो कोण सत्मानिना ताचेर केस्तीचे फरमान पडटले. उठतले आनी पडटले म्हळ्यार अर्थ तो ओ बाळोक सबारांक उठोंक आनी साबार जाणांक पडोंक कारण जातलो म्हळ्यार अर्थ. आतां तूं पडटले मदें आसा जाल्यार तूं आनीक सत्मानिनाय म्हण जालें, तूं उठतले मदें आसा जाल्यार तूं सत्मानताय म्हणलें जालें. आं जालें ताका सत मानलेल्यांक सुटका, सत मानी नाटलेल्यांक मडका. आं मोठी तें तूं मातयेचें आयदन न्ही पुरता माती जावन येता वयकी न्ही गुटका माटका कशें सांगलां पळया. हे सत भाव भयण तेजो आस बाळोक आसतनाच सिमियांक तें उगडापेन जालां. वस बाळोक साबार जाणांक उठोंक आनी साबार जाणांक पडोंक कारण जातलो. हे वरवीं साबाराच्या अंतस्करणांतली गुटाची चिंतना भायर पडटली. सबारांक जेजूक स्विकार करूं नाका. जेजू स्विकार करचें म्हळ्यार देवाचे उतार स्विकार करचें. देवाचे उतार स्विकार करतना सगळें भायर येता भाव भयणीन. हांगा वस्त रे वेळार तुमकां कळटा हेरांक कळीत करून तुका सगळं कळीत जावंक तूं कोण कितें म्हणून. हांगा सबारान सांगलें तुमी आयकलां न्ही गे, ह्या वस्त रे वेळार देव कोण म्हणून म्हाका कळ्ळें, देवसार कोण म्हणून म्हाका कळ्ळें, आनी हांव कोण म्हणून तूं कोण म्हणून कशें कळ्ळें. हांगा जेजू कितें करता ताज्या उतरां मुखांतर तुज्या अंतस्करणांतली सर गुट भायर काडटा. जो असो म्हणजे लावसवर 2:25 आयका जॉन चॅप्टर 2:25 मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा कितें सगळें लिपोवन आसा ते तो बरो जण आसलो जाल्यार. जेजू गोळखोवचे म्हळ्यार ते जेजू गोळखले आसतना तुजें सगळें अंतस्करण तुका उक्तें जाता. खंयचेंच लिपोवन उरना, खंयचेंच गुटान लिपोवन दवरूंक जायना. कित्याक उजवाडा मुखार काळोखान कितें आसलें पुरो भायर दिसता की ना उजवाड आयलो म्हणटना. तरी जेजू आयिल्ले दा जेजू तुजे भितर आयिल्ल्या वेळार भितर आसलें पुराय सर ताच्या पातकाची खांतवणी सर वायट चिंतना जें कितें तुज्या जिवितान तुवें आदार लाय तें तुका खांतायता की ना तो तुका दाखयता की ना.